कितल्यो सुंग त्यो अजबाबा नणिबयनी न एक पेज फुल असा सगळे सुनी अळकर हिजे सल्ल्यार एक वरचे मीस वेगीन जायचे म्हणून तुमच्या मतीन ताशेल्ले खंडित संपना तितल्यो संगती आज जेजू आमकां सांगता बरें जिवीत जिये जाय जाल्यार क्रिस्ताच्या मेटांनी चला जाय जाल्यार कितें जाय जाय थोडो वेळ म्हाका दिया बॉक्सना विशान मात्र उलयता दुसरें कितें सू उलयना परवानगी आसा मू तुमच्या जिवितांत बाबा नाणी भयणी न्हू कोणी गात केला की ना वैया ना केला भूक लागता की गात केला की ना कोणी करू ना परफेक्ट मनीस बसल्यात गे एनी वन बिट्रेड यू येस कोणी फोटी मारल्यात गी तुमचे कडे वयमो तुमच्या विशान दुसऱ्या कडे फोटी मारले तुमकां कळीत जालां गी वयमो कोणी मिसट्रीट केलां तुमचे कडे वय फायदो जोडला तुमच्या बऱ्यापणास वय खंडीत जावन तुमकां ससार सहित केलां एक पावटी केल्यार व्हडणी आसले ल्हानशा संगतीन केल्लें जाल्यार इजी जातें पूण परत आनी परत आनी परत व्हड मापान केलां जाल्यार तेय म्हज्याच पातयेनेच्या मनशांनी कोणाक हांव रेस्पेक्ट दिता कोणाक हांव रेस्पेक्ट आशेता मान दिता त्याच मनशांनी घात केला जाल्यार चड आनी चड मोग करनासा हांव तांणीच घात केला जाल्यार तो मनीस या ते मनीस सदांच म्हजे खातीर आसा म्हूण पातयल्यात आनी त्याच मनशांनी बऱ्यांतल्यान बरें म्हाका मेळटा म्हणल्या मनशांनी घात केला जाल्यार फोटी मारला जाल्यार मोस केला जाल्यार कोण तो मनीस कितें घात केला आमच्याच घरच्या सांद्यान जावंक बरो आम्ही सांगत रावता जाल्यार रूममेटान जावंक बरो सगळी पाती न्ही ताचेर दवरली आनी ताणें म्हजे लक्षांत आसलें की तेंगे गरजेचें सोरून वेलां म्हजो क्लासमेट जावंक पुरो या म्हजेच क्लासमेट जावंक पुरो बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड तुज्या लागी फोटी मारता तितलेंच न्ही तुजे विशांत तूं फोटकी रे म्हणून दुसरे कडेन गाजयलां म्हजी आवय या बापय केदाळी तांचे विशयान बरेंच उलय जय केदाळी तांचें नांव बरें करी जय तांकां प्लीज करी जय म्हूण कितले कश्ट येयल्यार म्हणणी सगळें बरें करनासलो त्याच आवय बापायनी घात केला भुरग्यांनी आवय बापय दीस रात काम करतात पर गांवांत या गांवांत म्हूण कळीत नासतना कांय कितेंय कश्ट भुरग्यांक सांगिनासतना सगळें वावुरतात पूण त्याच भुरग्यांनी आज सांडून गेला घात केला गरजेचो मनीस जिवितांत आसा ताका रेस्पेक्ट इतलो दितलो त्याच मनशान म्हाका मिसट्रीट केला तें ल्हान मापान न्ही व्हड मापान पूण तरी सूख वळखून घेना तर असल्यांक बाबा आनी भयणी बॉक्सांनी दिजे गी सवाल धाकटें इतलें सक्कड केलां इतले जाणांनी केलां असल्या मनशांक आमी बॉक्सांनी दिजे गी बॉक्सान्याक ती फावो न्ही म्हणून कळीत आसा नॉट एट ऑल बॉक्सान्याक ती फावो न्ही दे आर नॉट वर्दी तरी आमी बॉक्सांनी दिचे गी क्रिस्ती परजा जाव न्हू बॉक्सी बॉक्साने आमी दिवंक जाय गी दी जय म्हणटा ती याजक दी जय म्हणटा पवित्र पुस्तक दी जय म्हणटा शर्मा वाणी प्रॅक्टिकली कशें बॉक्सान्याक फावो न्ही तो मनीस बाबा आनी भयणी म्हाका समजना कशें आमी बॉक्षी येत म्हणून तुमकां समजता गी असली घडिता आमच्या जिवितांत ती घडल्यांत परत आनी परत हिंस घडल्यांत जायते दाखले तुमच्या जिवितांत आसात म्हज्या दोळ्या मुखारी आसात परत आनी परत
जेजू सांगता बोक्षिया ज्या मापान हांव तुमचो मोग करता त्याच मापान तुमी हेरांकी बोक्षिया. हर एका वांजेलांत आमी पळोवंक गेल्यार बोक्सान आयच्या पयल्या वाचपान बोक्सान आयच्या वांजेलांत ती बोक्सान हर एकलो म्हणटा बोक्षिया बरें जाया. आनी एक सांगचें आसा फॉरगीव एन्ड फॉरगेट. आयकलां गी फॉरगीव एन्ड फॉरगेट. ट्राय केलां गी जिवितांत ट्राय केलां गी फॉरगीव एन्ड फॉरगेट बोक्सून विसरूंक ट्राय केलां गी जालां गी कितलें केल्यार तेंच उडास येता कितलें प्रयत्न केल्यार तेंच गडीत ट्राय केलां जाल्यार देखून बाबा नानी भयणीन हांव वा सांगूंक आशेता बोक्सने कशें जावच्या बदलाक बोक्सने कितें न्हय बोक्सने म्हळ्यार कितें न्हय. नाव फॉरगिवनेस इज इट फॉरगेटींग ऑर इज इट नॉट फॉरगेटींग समजून घेवंक जाय. बोक्सने म्हणलें ते क्षण आमच्या तकलेत तावन ब्रेन हातावन वायप करी जाय म्हण गी या त्या विशयांत आमकां मेमरीज आसूं नजो त्या गडितांत या रेकलेक्ट आमी करूंकूच नजो उगडास हाडू नजो गाय म्हज्या जिवितांत हें गडीत त्या मनशां तावन जालां म्हणून चिंतूंकूच नजो जावंकूच ना म्हूण चिंती जायगी या तें कितें घडलां तें लिपोवणून सुद्दां बरी जगी ताणें तुका कितें केलां तें सांगिनासतना रावी हांगाय या तें केल्लें सूख न्हय म्हूण सांगया पातक न्हय म्हूण सांगया सगळें जिवीत कितेंच घडोवंक ना तो तशेंच करनंत आसूं दी घात करनंत आसूं दी मोस करनंत आसूं दी आनी तूं हांसून उंच राव आनी सदांनीत ताका मॅसेज कर. मॅसेज करतासतना लवाची हार्टाची मोजी दांडूंच राव इंस्टाग्रामार जावंक परो वॉट्सॅपार जावंक परो एंगी बॉक्सान सदांच एकल्याक बोक्षी जय म्हणटात बोक्षी जय वय बाबा आनी भयणी बोक्षिल्यार एक हेल्दी बाउंड्री दवरूंक जाय जय बोक्षिता आनी ताका सांगता की आय कीप ए हेल्दी बाउंड्री. कित्या मुखार एक वाग आसा आनी आमी कालें करता वाघ आसून कळीत आसून न्ही कोणेंय म्हाका सांगला निट्ट चल म्हूण वागाच्या तोंडाक कसो पडटात गी पडटात गी कितें करतात सुकोवन वेतात या पाटी वेतात धांवतात मुखार बांय आसा म्हूण कळून आसून त्या बांयंत पडटात गी तुमी ना गिनयान आमी वापरता आमचे एक्सपिरियन्स आमी वापरता खंयी आयकलां गूंड आसा जाल्यार आमी पडता पडल्या हात पांय मोडतात या मरता त्या देखून त्या बांयक आमी पडना सारकें गी देखून आमी सांगूंक जाय आय फॉरगीव यू येस आय फॉरगीव आय लेट इट गो कितें एक्सपिरियन्स जाल्लें सगळें हांव विसरता या ना कळीत ना बट आय लेट इट गो पूण ती पातयेनी म्हाका पयलें तुजे थंय आसली परत येवंक म्हाका वेळ जाय आय रिक्वायर टायम टू हॅव द ट्रस्ट अगेन त्या देखून म्हाका वेळ दी. दुसऱ्या उतरान सांगचें जाल्यार फॉरगिवनेस इज नॉट फॉरगेटींग बाबा आनी भयणीनो किर्तन 103:10-12 अशें म्हणटा आमच्या पातका प्रमाणे आमचे कडेन तो वेव्हार करिना आमच्या पातका प्रमाणे आमचे कडेन कोण देव वेव्हार करिना बगार आमच्या गुण्यावांक फावो तें फारीकपण सयत तो घेना. कितें करता पृथ्वे वयलो आकास कितलो उंच आसा गी तितलोच वर तो मोग म्हाका आनी तुका दाखयता. कितें हांव सांगूंक आशेतां बाबा आनी भयणी गॉड इज जस्ट बट नॉट फेर गॉड इज जस्ट बट नॉट फेर कित्याक म्हळ्यार जर तर फेर आसलो जाल्यार जें कितें हांवें पाता केलां ताचें शिक्षा म्हाका दिजी जाल्यार हांव आज ह्या आलतारीर आसतो नातलो सारकें जें कितें हांवें केलां कितलीं पातकां केल्यां त्या प्रकार देवान म्हाका शिक्षा दिल्ली जाल्यार तुमी हांगासर आसतली नातल्या तुमच्या पातकांची शिक्षा तुमकां दिल्ली जाल्यार आमकां आज एक स्मरण मेळटें नाल्यार एमकोंडांत आसता हांव नाल्यार शिक्षा लाबती ना जाल्यार आनी कितेंय जातें पूण तो बेसांव दिता कित्याक गॉड इज जस्ट
गॉड इज जस्ट तो मोग करता त्या आका सारको सो आसा पश्चिम आनी पूर्व कितले पयस आसा तितल्या रितीन आमकां तो मोग करता आमचो मोग करता देखून फॉगिवनेस इज नॉट नेसेसरीली फॉगेटिंग एंड फॉगिवनेस इज नॉट ऑलवेज फेर तर बॉक्सांनी कितें बाबा आनी भयणी बॉक्सांनी म्हळ्यार आमी हेरांक दिवचें जें कितें त्या क्रिस्त मरिफात देवातावन आमी आमच्या जिवितांत जोडलां बॉक्सांनी म्हळ्यार आमी हेरांक दिवचें जें कितें देवान आमकां क्रिस्ता द्वारीन दिलां कितें तें तिस काकूल तूं तिस दया तेंस बॉक्सांनी देवातावन आमकां मेळ्ळां तर तुमी क्रिस्ताच्या पाटला उदारांनो बाळूक जेजूच्या भक्तिकांनो तुमकां देवातावन बॉक्सांनी मेळ्ळां गी देवातावन काकूल आयल्या गी मेळ्ळ्या गी ना दिसाक कितले फावटी कितले पोटी आमकां बॉक्सांनी मेळ्ळां काकुळत मेळ्ळ्या दया लाभल्या तर जेजू म्हणटा इतलेंच बॉक्सांनी म्हळ्यार तूं पाता करताय तूं म्हजे तावन सुकोवन वेताय म्हूण कळीत आसल्यारी शिक्षा दिनासतना आजुनी बऱ्या भलायकेंत आसाय आजुनी सगळें सारकें आसा आजुनी तुका तुजी मेटाक वाट दाखोवन आसा तर तेंच बॉक्सांनी जें कितें तुवें स्विकार केलां तें तुजें तावन वाडासय तें गरजेचें आतां गरज कितें देवातावन टनलांत आयिल्ले बरी येता पावसांत आमी कशें ओपन करता कितें तें आनी कट्टू ओपन करता म्हणून डॅम तशें देवातावन वळोवन येता म्हज्या जिवितांत पूण म्हजें तावन आतां जोग फॉल्सा गेल्यार कितलें उदक येता न्हय बारीक उदक तशें कोण सारकें देवातावन जें कितें हांवें जोडलां ती काकूळ तूं जर हांवें दिना जाल्यार क्रिस्ताचे पाटला उदारी जावन कितें फायदो कितले पोटी फोटी मारल्यात कितले पोटी सरलां कितले पोटी मोस केला कितले पोटी घात केला म्हज्याच घरा जावंक पुरो म्हज्याच कुटुंबाच्यांक जावंक पुरो तरी देवान म्हाका बक्षिलां जाल्यार हांव कित्याक हेरांक बक्षूंक नजो गरजेचें तें कितल्या मापान हांव बक्षून आसा आमच्या बापाचे मागणे येटी म्हणया गी सकास म्हणया गी आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशें आनी आमी आमचेर परतुनी सकास भायर जावन फास्ट येता तें आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची वळोवन आयलां तें वळोवन आयिल्लें खंयसर ब्लॉक जाता जेन्ना आमी हेरांक बक्षिना जशें आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें बाबा आनी भयणी आमी आमची पातकां कंडीस जावन बॉक्सतलीं कित्याक हें कंडीशन तांची पातकां बॉक्सतालीं कशें आमी बॉक्शिल्या म्हणटा कोणाची म्हज्या मॅनेजराची आजुनी रागारत आसा म्हज्याच घोवाची जेजू कडेन म्हणटा म्हाका बॉक्सांनी दी पूण म्हज्या घोवाडे हांव रागार आसा जेजू कडेन सांगता म्हाका बॉक्सांनी दी ती कुरपा वाळोवन दी आनी म्हज्या बायलेडे हांव रागार आसा घात करता जायते दाखले अशेंच कशें वाळची बाबा आनी भयणी कित्याक देव आमचें कंडीशन घालता अकरेक कित्याक हें कंडीशन देव आमचेर घालता कित्याक म्हळ्यार देव तुजो आनी म्हजो मोग करता गॉड लव्स अस बाबा आनी भयणी समजून घेवंक जाय गॉड लव्स यू सो मच ताणें गूण जाय जंय कोणें आमी बक्षिता ताणें गूण जाय जंय म्हणून न्हय आमी बक्षिता ताका फायदो जाय जंय म्हूण न्हय आमी बक्षिता ताची भलायकी बरी जाय जंय म्हूण न्हय बगार बक्षिल्ल्यान घात दवरनांतल्यान मोसर करनांतल्यान कोण बरो जाता हांव बरो जाता म्हजी बी पी लो जाताली म्हजें शुगर डावन जातलें आनी
बॉक्सान मेळटले, ते बॉक्सान हांव हेरांक दिवंक शकतलो, कोणाची भलायकी? गॉड लव्स यू वेरी मच, गॉड लव्स मी वेरी मच. देखून म्हणटा बक्षी बक्षी नातल्यार तुजें जिवीत कोडू जावन आसा. तुज्या जिवितांत एकामेकां पळोवन हांसूंक जायना, स्मायल दिवंक जायना, देखून बक्षी. पूण कितें बाबा आनी भयणी, रागार रावचें मस्त इजी, फारीकपणार हगेन दोन रावचें मस्त इजी, ससनाक उलयनासतना रावचें म्हणचें मस्त इजी. त्या देखून तेंत आमी चूज करता, बॉक्सांनी न्हय त्या सुकोट्यापणांची येता. त्या देखून बाबा आनी भयणी तुमकां बरें जातलें, कंडीत जाव न्हू, नाजाल्यार कितें जाता? त्या ल्हानशा एका कारणा खातीर, ल्हानशें कितें घडलें म्हणल्यार एका कारणा खातीर सगळी जिणी आमी रागार रावता. हर एकल्याच्या कुटुंबांत घडला, म्हज्याय घडटा, तुमच्याय घडोवन आसा. अकरेक खंयसर येवन रडटा हांव, अकरेक खंयसर येवन रडटा हांव? आपयणाऱ्यारी आपयल्यारी, पयले सगळ्याक रोसाक वसय जाल्यार आपय जय, कराराक आपय जय, साडोवन येसून की इनवायट करी जे तूं ये तूं ये म्हणून. खंयच्या प्रोग्रामाक आपय जय, कित्याक ताणें आपोवना म्हणल्यार रागार रावता हांव, सारको ना म्हणल्यार रागार रावता हांव, पूण अकरेक येता हांव खंय? आपयल्यारी आपोवनाल्यारी मुखार मोरणाच्या मुखार येता हांव, थंय गळगळ आनी रडटा हांव, कितें फायदो? एक बापय आवय भुरग्याडे रागार रावता आनी मोरना दीस येवन रडटा पुताच्या या दुबेच्या, कितें फायदो? एक पूत या दू आवय बापायक बाण दिनासतना ते आश्रयांत घालता आनी उपरांत सगळी जिवितय आसता, पयशे वता, पूण अखेरेक मरतना सिमेस्त्री दसून रडटा, कितें फायदो? कारण जैत्य आसूंक पुरो बाबा आनी भयणी. त्या देखून जेजू म्हणटा तुजी भलायकी बरी जाय जय, तुका संतोशान रावूंक जाय जय, हांव तुजो मोग करता, आनी देखून बॉक्सान दी. त्या देखून अखेरेक थंयसर रडचे नाका, ताच्या बदलाक आमच्या बऱ्या भलायकी खातीर कोणायच्या न्ही, आमचो स्वार्थ म्हणजे त्या आमच्या बऱ्या भलायकी खातीर जी कोणाडे रागार आसा तांचेर बरी जावया. कित्याक देवा तावन भरपूर काकूळ तूं मेठा मेठांनी हर एका वेळार आमचेर वाळून आसा, तीच काकूळ आमी हेरांकी दिवंक आसा. बळका जेजूच्या भक्तीक आमी हेंस जावन दी, आमचें बेसावन त्या देवा तावन जें कितें देवा तावन आमी घेता तें हेरांक दिवचें जावन आसा, बोक्साने आनी संपूर्णता. आमेन.